थंयसर सूख वते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगार थंयसर सूख वते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगार येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावानी उरते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावानी उरते करतलो जेजू संगे रावो येया तुमी धावो ताचे संगे जियो येया करपा सोडो जेजू संगे रावो येया तुमी धावो ताचे संगे जियो येया करपा सोडो मोग करो धैर्य सोडो मोग करो धैर्य सोडो येया तुमी ताच्या पाया तळा येया तुमी ताच्या पाया तळा थंयसर सूख वते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगार थंयसर सूख वते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगार येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावानी वते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावानी वते करतलो ताची सेवा करो ताची कृपा अपनावो ताचे सवळेंत रावो ताच्या वेंगे न्हिदो ताची सेवा करो ताची कृपा अपनावो ताचे सवळेंत रावो ताच्या वेंगे न्हिदो स्तुती करो मान भोगो स्तुती करो मान भोगो येया तुमी ताच्या पाया तळा येया तुमी ताच्या पाया तळा थंयसर सूख वते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगार थंयसर सूख वते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगार येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावानी वते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावानी वते करतलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सव आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावानो आणि भयण्यानो देवान आमकां दोळे दिल्यात कित्याक पळोवंक कान दिल्यात कित्याक तोंड दिलां हात दिल्यात पांय दिल्यात कुडीचे विविध विसवे दिल्यात कित्याक खातीर दोळे आज हांव उक्ते करिना म्हळ्यार कितें जाता पांयांक खंय तरी वसूंक जाता हातांक कितें तरी करूंक जाता तरी दोळ्यान ताचें काम करीचें कानांनी ताचें काम करीचें तोंडान ताचें काम करीचें वय मू कुडच्या हर एका विस्वांनी तांचें काम केल्ल्या वेळार मात्र देवान आमकां दिल्ल्या ह्या विश्वाचो उद्देश जारी जाता देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक रचला बऱ्यांतली बरी शिकोवन आमी आयकली दळस आनीक एक गुंडायन तुका आनी म्हाका आमकां आयकूंक मेळटल्यात देवान तुका आनी म्हाका आमकां रचला एका उद्देशा खातीर आनी ताजें उतार आयकून तो उद्देश कितें ताजें येवजण कितें कित्या पासत तुका आनी म्हाका आमकां ह्या संवसाराक ताणें हाडलां म्हणल्यार समजताना हांवें आनी तुवें आमी कितें करूंक आसा म्हणल्यार आमकां कळटा आसतना तें आमकां दिल्लें तें काम आमी करूंक चुकले हांव तर आमकां दिल्ली ती जबाबदारी पाळूंक आमी चुकले हांव तर तें पाताक म्हणल्यार आमी वळखून घेवया आनी देवाचें उतर आयकल्या उपरांत कितें आमी करूंक आसा देवाक मानवाच्या रितीन जिवंक आसा ती जिणी जिवंक ताजो आदर आनी आशिर्वाद कृपा मागून केल्ल्या सर पातकांच्या बॉक्सांनी मागून आमी म्हणया हांव पातकी सर देवाक
आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव उसारून सांगता म्हण हांव चिंतू तोंडांत उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून आनी जायतीं पथकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासून सदांच हांव पार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सर पदवेदार देव आमची काकलूत करून सर आमची पातखां भोगसून आमकां सोसण्याच्या जिविताक पावो सोमिया काकलूत कर सोम्या काकलूत कर Krista kaklot ka Krista kaklot ka Somia kaklot ka Somia kaklot ka महिमा देवा बापा महिमा ससनाच ससना ताका महिमा ससनाच ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता महिमा ससनाच ससना ताका महिमा ससनाच ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा पवित्रात्म्या महिमा ससनाच ससना ताका महिमा ससनाच ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थोया सर्गीच्या मोगळा बापा तुवें दिल्या देण्या पासत आमी तुका अर्गां दिता त्या देण्या मुखांत वर्त्या मोगान तशेंच वर्त्या उर्बेन आनी उमेदीन तुजी सेवा करूंक आनी आमच्या पेल्याची सेवा करूंक तूं आमकां वाट दाखय हें मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नव्हे आमेन कोरिंथकारांक दुसरें पत्र अध्याय 4 वळ 7-18 कोरिंथकारांक दुसरें पत्र अध्याय 4 वळ 7-18 आनी असली उतरावर्ती पदवी आमचे तावन न्ही बगार देवा तावन येता म्हूण दाखोवच्या खातीर हें दिर्वें आमी मातयेच्या आयदनांनी वावयता हर एक तरान आमी कश्टांत तरी आमी कांगाल जायना वाट कळनासतना अनकारान सांबाळता तरी निराशेन बुडाना आमी दगदणे बगता तरी एकसुरे सणून घाल्ले तसले जावंक ना जायते फावटी आमी धर्नीक शेवटात तरी मरना जेजूचें जिवीत आमच्या कुडींत प्रत्यक्ष जावच्याक ताचें मरण आमचे विनाशी कुडींत आमी सदां वावयता जेजूचें जिवीत आमचे विनाशी कुडींत प्रत्यक्ष जावच्याक आमच्या जिणेच्या हर एका दिसा जेजू पासत मरणाच्या रिस्केन आमकांच आमी सोण सोडता
तशें म्हळ्यार आमचें तें मरण आपलें काम करीत आसा आनी तुमचें तें जिवीत आपलें काम करीत आसा. हांवें सतमानलें देखून हांव उलयलों अशें पवित्र पुस्तकी बरयलेलें आसा त्या प्रमाणे भावार्थाचें देणें आसून आमी सतमानतांव देखून आमी उलयतां. आनी जेजूक जिवांत उठयलेलो तोच देव आमकांय जेजू सवें जिवंत करतलो आनी तुमकां आनी आमकां आपल्या सद्रेवजेर व्हरतलो म्हूण आमी जाणाव. पळया, हें सगळें तुमच्या बऱ्याक म्हूण मांडून हाडलां. अशें देवाच्या कृपेचो शिहोर चड आनी चड मनशांचेर देंवतना देवाच्या महिमेक अर्गास्तुती अदीक अदीक चडटली. ह्या पासत आमी धैर्य सांडिनाव. जरी आमचें भायलें सैम इल्लें इल्लें नास जावन येता तरी आमचें भितरलें सैम जिवान भरोन भरोन येता. कित्याक आमचे वयर येतात ते हळवायेचे आनी तात्कालीक कश्टदग कसलीच सर नातलेले आनी अनंत साश्णीक महिमेक आमकां तयार करतात. दोळ्यांक दिसता त्या वस्तूंचेर आमचें ध्यान मन दवरिना, पूण अद्रश्य वस्तूंचेर आमकां दिश्टी पडटा तें तात्कालीक, पूण दिश्टीक पडना तें सदां काळ बाळटा तशेलें. देवाचें उतारें. देवाचें वडुपकार. Alleluia, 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 Krista jai jai. Alleluia, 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 Krista jai jai. Krista jai jai. Alleluia, Krista jai jai. Alleluia, Krista jai jai. Alleluia, Krista jai jai. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सवे आसो. सामातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोमिया. मातेवाचो शुभ वर्तमान आवसवर 20 आणि वळ 20 तावन 28 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 20 and verses 20 to 28. एक आवयची विनंती. तवळ जेबेदेवाच्या पुतांची आवय तांकां सांगाता घेवन जेजूसाशी आयली आनी ताच्या पांयां पडून एक उपकार मागी लागली. तुका कितें जाय म्हणून जेजून तिका विचारलें. ती म्हणाली, तुज्या राज्यांत ह्या म्हज्या दोगां पुतां मदल्या एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी एकल्याक तुज्या दाव्याक तूं बसयतलोय म्हणून म्हाका भास दी. जेजून जाप दिली, तुमी कितें मागतात तें तुमी स्नानांत हांव पियोवंक वेतां ती काल्स तुमी पियोवंक शकतात वे. ते म्हणाले, आमी शकता. तो जेजू तांचे लागीं म्हणालो, म्हजी काल्स तुमी पियेतल्यात खरें, पूण कोणें म्हज्या उजव्याक कोणें म्हज्या दाव्याक बसचें तें थारावचो अधिकार म्हाका ना. ज्या कोणा पासत म्हज्या बापान हे जागे दवरल्यात तांकांच ते मेळटले. हेर दाजन हें आयकून ह्या दोग भावांच्या रागान पेटले. देखून जेजून तांकां सगळ्यांक चडशीं आपोवंक सांगलें, संवसारी अधिपती लोकां वयर बलात्कारान अधिकार चलयतात आनी तांचे व्हड मनीस आपल्या हाताका लोकांक अडसून धरतात म्हूण तुमी जाणात. पूण तुमचे मदें तशें जायनाये. तुमचे मदें वर्तो जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो साकोर जावं आनी तुमचे मदें पयलो जावंक सोदता तो तुमचो गुलाम जावं. मनशा पोती हेरांक आपले सेवा साकरेक लावंक न्ही, बकर आपणेच हेरांची सेवा साकरी करूंक आनी समेस्तांचे सडवणे पासत आपलो जीवस दिवंक म्हणून आयला. देवाचें उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. तुमचे मदें वर्तो जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो साकोर जावं. सुम्याच्या सेवे खातीर तशेंच पेल्याच्या सेवे खातीर सोम्यान विंचून काडलेल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, कालच मागण्यात आसल्या एका भयणीन म्हाका एक व्हिडिओ धाडला.
तुम्ही जाणात या दिसांनी आमच्या देशाचो बोलबच्चन खंय गेला म्हणून, खंयच्या देशाक गेला म्हणून. आनी त्या विडियोंत त्या देशांत आमची हांगाची एकली भयण रोडोन रोडोन सांगता, म्हाका देव मेळ्ळो, म्हाका देव मेळ्ळो, म्हज्या देवाक हांवें आपडलें, म्हज्या देवाची म्हाका सेवा करूंक जाय. अशें उलयता गे देवा कसो पळयल्ल्या बरी, देवा कसो आपडलेल्या बरी. आनी अशें सांगता की जिनभर म्हाका ताची सेवा करूंक जाय म्हणटाना तर थंय कित्याक बसलाय, हांगा कित्याक येना गी म्हणून. कित्याक थंय बसलाय परगांवांत, हांगास येवन ताची सेवा कित्याक करिना गी म्हणून. म्हणजे कुटुंबांतलो आसलो, आतां ताची खबर ना. तो राजाक येत आसलो, पूण आंब्यार तावन कुंब्यार उडयल्ल्या मांकडा बरी एका फाटी तावन आनी एका फाटी उडटालो. हे फावटी ताणेंच म्हाका फोटो धाडलो. एका मिनिस्टर सांगता ताच्या फाटल्यान अशें इनकून पळयता, इनकून पळयता. हांवें ताका पळयलें, ताका लागून आसा मिनिस्टराच्या फाटल्यान. आनी तो असो म्हणटा, त्या मिनिस्टराक लागीं सराचें जाल्यार म्हज्या पांयाचे वानो सोडून धांवन येचें पडलें म्हाका म्हणून. आज जायत्यांक सेल्फी काडचें पिशेपण आसा. थोडी आपणाची करून काडटात सोंडी गुंडोवन, तें पिशेपण दुसरें. थोड्यांक कोणी मेळ्ळें म्हणटाना तांच्या सांगाता रावन तक्षण एअरपोर्टान जाल्यार एअरपोर्टान आनी खंय जाल्यार मेळ्ळ्या कडेन. हें कसं जालें पिशेपण गे म्हणून तुमी विचारा. आमच्या संवसारांतले मनीस ह्या संवसारांत जीवन आसतना इन्फ्लुयन्स करून पळयतात. इन्फ्लुयन्स म्हण म्हाका ताचे इन्फ्लुयन्स आसा, म्हाका हाचे इन्फ्लुयन्स आसा. 6 वर्सां पयलें तुमी जाणात म्हज्या राकांत आयिल्ल्या वेळार एकलो भाव आमच्या गांवचो समाजांतलो तो म्हाका फोन कर म्हणटा, पयशे आसा जाल्यार कितेंय करूंक जाता फादर, पयशे आसा जाल्यार हांवें कोणायकी मोलाक घेवंक जाता फादर म्हणून. मागीर तसो भाव कश्टान पडलो, मात्र न्ही ताचे पयशा वरवीं ताका कांय करूंक जावंक ना. देखून आज आमी कोणाच्या हातान पडल्या, कोणाच्या हातान पडात जाय. देवान तुका आनी म्हाका आमकां ह्या संवसारांत हाडिल्लो ह्या रचलो उद्देश कितें हें आमी जाणा जायचें. आमी केदाळे म्हणटा तांकां तर, तुवें म्हाका रोसलोय तुजो मोकच्या, तुवें म्हाका पोसलोय तुजी साकरी करच्या, तुवें म्हाका विसलोय सासान सुखा पावच्या, तळी हांव फावो न्हय सोम्या हांव फावो न्हय, तळी हांव फावो न्हय सोम्या हांव. कित्याक रचला देवान तुका आनी म्हाका आमकां? ताका वळखूंक आनी ताचो मोग करूंक भाव भयणी न्हू. पूण आज ताका आमी वळखता गे, ताचो मोग करता गे. कित्याक ताणें हांवेच्या कुसव्यान दवरून ही घडी पर्यंत इतलीं वर्सां तुका आनी म्हाका आमकां सांबाळ्ळां. तुज्या म्हणजे आमच्या कुडीन घाल्लो तो जीव प्राण श्वास अजून पर्यंत कित्याक ताणें सांबाळ्ळा? कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां जिवंत दवरलां? ताजी सेवा करच्या खातीर, ताजी साकरी करच्या खातीर, ताज्या मना खातीर मेमे खातीर आमी जिवच्या खातीर. हांवें जायते फावटी सांगलां, इंग्लिशांत एक सांगणी आसा, माय लायफ इज अ गिफ्ट फ्रॉम गॉड अँड वॉट आय मेक ऑफ माय लायफ इज माय गिफ्ट टू गॉड. तुजो आनी म्हजो आमचो जीव देवाची एक वर्ती खाणीक जावन आसा. आनी तूं ह्या संवसारांत जिवन आसतना तुकाच तूं कितें करून घेताय ती तुजी खाणीक जावन आसा सरस्प्रा देवाक. कसली खाणीक तूं ताका भेटोवंक खुशी व्हरताय. आमी वाचलां हाज्या पयलें जायते फावटी रोमाकारांत बरयल्ल्या पत्रां 12:1 रोमन्स चॅप्टर 12:1. तर भावानो भयण्यानो, देवान आमचे वय दाखयलेले व्हड काकुळटी सोक डासकाण हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता. ताका मानतात असलें एक पवित्र आनी जिवे बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दीस. ताका मानतात असलें बलिदान तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दीस. हें जावन तुमचें आत्मीक बलिदान. आमकांच आमी कोणाक समर्पण दिसे? देखून हांवें कंतार केलें, समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव जेजू तुज्या सेवेंत म्हजें जिवीत, तुज्या सेवेंत म्हजें जिवीत
मोगान तू स्वीकार कर, मोगान तू स्वीकार कर, कानिक जाऊन मुझे सर्वस्व, कानिक जाऊन मुझे सर्वस्व समर्पिता हूँ जेजू, समर्पिता समर्पिता हूँ जेजू. देखो नो हन्नानी समवेलीक कोणाक समर्पित केलो आनी कित्याक समर्पित केलो. समवेलीच्या पहिल्या पत्रांत 1:28 वाचता. 1 Samuel chapter 1 and verse 28. देखून हांवें ताका सर्वेस्पराक भेटयला, सर्वेस्पराक भेटयला आपली जिणीभर, जीणभर तो सर्वेस्पराक भेटयलेलो जातलो. सर्वेस्पराक तो भेटयलेलो जातलो. जल्मातान मरना पर्यंत सर्वेस्पराक भेटयलेलो तो जातलो. आज आमकांच आमी विचारूंक जाय, आमकांच आमी सर्वेस्पराक भेटयला हांगी म्हणून. आज आवय बापाय भुरग्यांक जल्म दितात, व्हड करतात, शिकयतात आनी धाडटात. कोणा खातीर, कित्या खातीर? आनी भुरगीं परगांवांत आनी आवय बापाय हांगा आसऱ्यांत. आनी सर्वेस्पराक भेटयलेलो सामुएल थोड्या काळाक मात ते हातू आसलो की 7th आसलो की मरना पर्यंत, निमानो श्वास पर्यंत तो समेच्या 7th आसलो. आज भाव भयणीनो, तुजो आनी म्हजो आमचो हुस्को जायची. हो सांग पावला बरी, हांव जियेल्यारी मेल्यारी सोम्याचो, हांव जियेता या मरता सोम्या खातीर. ताका कांय उणें जायना. संवसारांत आमी आसा, संवसार आमकां विंगड करिना, भियेनाकात. आमी संवसारा विंगड केला जाल्यार संवसार आमकां विंगड करिना. जेजून ते मागणें केलें आपल्या शिसां पासत. जुवांच्या वांजेलांत 17:19 जेजू कितें म्हणटा एका, ते कोणाक समर्पीत जाल्ले जावं म्हणून आमकां देवाचें उतर सांगता. ताच्या शिसांक विंगड केले ह्या संवसारांत आसतनाच कित्या पासत. जॉन चॅप्टर 17:19. आनी ते सता वरवीं तुजे सेवेक भेटयलेले जावच्याक तांचे पासत हांव म्हाकाच भेटोवन दिता. सता वरवीं तुज्या सेवेक भेटयलेले जावच्याक. सत जाणा जाल्ल्या उपरांत खंडी जावन भाव भयणीनो, केन्ना तुमकां सत कळीत जाता तेन्ना तुमी संपूर्ण तरान सरस्परा भेटयलेले जातात. आनी जर तर आजुनूय तुमी तुमकांच तुमी सरस्परा भेटोवंक ना, हाजो अर्थ तुमी आनीक सत नेनात. साबार साक्ष आमी आयकता. हर एका साक्षांत पळया, सत जाणा जाल्ल्या उपरांत तांकांच तांणी सगळें तांचें जिवीत तांणी कोणाक भेटयलां. आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता बापा, आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता बापा. सरस्परा देवान आंजांक कित्याक रचयल्लें? सरस्परा देवान आंजांक कित्याक रचयल्लें पयलें जाणा जावया, मागीर उपरांत मनशाक कित्याक रचयल्लो म्हणलें आमकां कळटलें. हेब्रांक बरयल्ल्या पत्रांत 1:14 सांगता. हिब्रू चॅप्टर 1 and verse 14. तर सगळे दूत देवाचे सेवक, हे आंज हे दूत देवाचे सेवक न्ही, बाच्या विजोडतेल्यांची सेवा करूंक म्हूण तांकां धाडिल्ले न्ही. देवाची सेवा करूंक आनी देवाच्या भुरग्यांची सेवा करूंक म्हणून तांकां धाडिल्ले न्ही म्हणटा देवाचे उतर. आनी हांगा रचयल्लें कित्याक? देवाची सेवा करूंक आनी बाच्या विजोडतल्या देवाच्या भुरग्यांची सेवा करूंक. देखून तूं किर्तन 91:11 म्हणटा न्ही, पत्रांक तुजे पांय आदळना जावचे. ते कितें करता आपल्या पळय आयका, तुज्या सगळ्या वाटांनी तुज्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. पात्राक तुजो पांय आदळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. सांबाळून धरचें म्हळ्यार कितें? राखचें म्हळ्यार कितें? सेवा वैगी न्ही. देखून आमी म्हणटा राखून बोडव्या म्हज्या सर्गा वयल्या आंजा, देवान म्हाका अदेन दिलां तुज्या, कितली जतन तुका सांबाळून व्हरच्याक म्हाका, जावच्याक सासान सर्गार सुखाक, दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका, वायटा विघ्नान सांडी नाका, दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका, वायटा विघ्नान.
आणि देवान रचलेल्या अंजामध्ये जैत्य सेवा ते करनासले, एकाच रीतीची सेवा नाही. श्रेष्ठ अंज म्हणून मागीर मू आर्केंजल्स म्हणटा आमी इंग्लिशान. देवान रचलेले सोग श्रेष्ठ अंज आसले. कोणते? श्रेष्ठ अंज मिंगेल, श्रेष्ठ अंज रफाएल, श्रेष्ठ अंज गब्रिएल आणि श्रेष्ठ अंज लुसिफर. लुसिफर म्हळ्यार सैतान न्ही, भिये नाका. 7 जाणांक आनी की पवित्र पुस्तकांत जन्माय ना देखो लुसिफर म्हणटा देव सार म्हण चिंता. लुसिफर म्हळ्यार सैतान न्ही, लुसिफर म्हळ्यार उजवाड असो अंज. ताका रचलो आनी ताच्या सगळ्या पोंगडाक थंयसर सर्गार देवाची स्तुती करूंक, देवाक महिमा दिवंक, देवाक हरसूंक, वाखानूंक, नावाडूंक म्हणून रचल्ले. लोकांच्या वांजेलांत वचो 2:10 सांगता दुतांचो देवदूतांचो धळबारस म्हणून. ऐका, तो दूत तांकां म्हणालो भिये नाकात. पळया, सगळे परचेक व्हड संतोषाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयला. बरी खबर हाडून येताना, एक दूत बरी खबर हाडून येताना 13व्या वेळेंत पळया देवदूतांचो आनीक पंगड थंयसर सर्गार कितें करना आसा. तितल्या एकाच सणे देवदूता सांगता सर्गींच्या दळबाराचो दळबार ओड एक जमो दिश्टी पडलो आणि देवाची स्तुती करीत म्हणालो. हांगा एकलो दूत संदेश हाडून येता आनी थंय साबार ओड एक कितें म्हणटात जमो देवाची स्तुती करना आसा. देखून स्तुती करूंक म्हणून देखून तो मालगड्यांनी शिकयल्ल्या त्या कंतरान तुमी आसा कितें तें सांग म्हाका नो कोर आंजांचे 8 बागी सोम्याच्यो 6 सक्रामेंत 6 बाना सोऱ्याची 5 पातोर दाविदाचे 6 एवांजलिस्ट 1 पात्रियार्क 2 पळयो मोइजेच्यो 1 देव 1 आत्मो 1 भावात 9 कोर आंजांचे. आणि लुसिफर त्या कोयार असो कितें जावन आसलो मुखेली लिडर. आनी तांचें काम कितें जावन आसलें निरंतरी सेवा करची. आमी वचता उगडापणाच्या बुकांत वस्वर 5:10 ऐका 14 पर्यंत. उगडापणाचो बुका वस्वर 5:10-14. तांचे वरवीं आमच्या देवाची याजकी सेवा करूंक एक रायाळ घराणे घडलें. त्या घराण्याचे पृथ्वेचेर राज्य चलयतले. हांव आनीक पळोवन आसतना हांगा ह्या जाकांक पळय सेवा करच्या खातीर ताणें मिसले. आनी अशें हांव आनीक पळोवन आसतना जो हांव दर्शनांत कितें करता म्हाका आयकलो लेखमीत ना तितल्या देवदूतांचो ताळो कितें म्हणटाले सिंहासनाचेर त्या 4 जिवियांचे आनी मालगड्यांचे भोंवतणी रावन व्हडल्या ताळ्यान ते म्हणटले. जिवेशी मारलेले ते शेळयेक फावो सर्व पदवी तशेंच ग्रेस्तकाय जाणवाय बोळ मान महिमा आनी स्तुती देवाची स्तुती करतले, देवाक वाखाणतले, ताची महिमा गायतले. पवित्र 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 म्हणून. इसायाच्या बुकांत वचवर 6:2 आनी 3 ऐका. हे सेराफीम कितें करना आसात. ताचे वयर असले सेराफीम हांकां जण एकल्याक 6 पाकटे आसले. 2 तांचे मुखामोळ दांपूंक, 2 तांचे पांय दांपूंक आनी 2 उबोन वचूंक. ते एकामेका कशें म्हणटले पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पोर देव सगळो संसार भरला ताच्या वैभवान. देवाचे व्यक्तित्व ते वर्णिताले, सैम ते वर्णिताले, देवाक उंच भरताले. पवित्र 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 सरस्वदेव पवित्र म्हणून महिमेवंत, सत्यवंत, नीतिवंत, बळवंत, सत्यवंत, रसनार्थ म्हणून, धनी तो म्हणून, जीवदातार बापोय तो म्हणून. देखून आज आमी आराधन करतना आंज कशें देवाक देखतात त्या प्रमाणे तुवें हांवें आमी देखाचे आनी ताचें आराधन करीत. देखून आमी म्हणटा नमस्कार महिमा सर्पद वेदा, नमस्कार महिमा सर्पद वेदा. देखून आसले कितें म्हणटात देवाक वर्णूचे शब्द आमी वापरचे. वडवीक तुजी, राजवटकी तुजी, पदवी तुजी, अधिकार तुजो तुजो तुजो. आमी केवळ सेवाक सेवाक. संवसारांत आसतना सो मनोभाव आमचे ते उपजाचे भाव भयणीनो.
आता हे देवदूत देवाची स्तुती करतना आमी वाचता आनी थोडे देवदूत असले सगळो जागो कांयच मेळ्ळें कांयच वायट कांयच अशुद्ध ते भितर येनासतना थंय सगळींचे रास सांबाळूंक म्हणून आनी एक पंगड आसलो कोण तो मिंगेल आनी ताचे दूत आमी वाचता उगडापणाच्या बुकांत 12 आनी 7 ऐका. उपरांत सर्गार एक झूज सुरू जालें. आता सर्गार झूज खंय पळया आता झुजाचे जाल्यार सैनीक जायचे की नाका झुजाचे जाल्यार सैनीक जायचे की नाका देखून तुझे थंय तर मागीर पाटये आनी देखून तुझे जो म्हणटा मातेवाच्या मांजलांत वस्वर 20 आनी 6 वळ 50 आनी 7 गी थंय म्हणटा न्ही गी 53 मॅथ्यू 26:53 म्हज्या बापा लागीं हांव मागीन म्हज्या बापा लागीं हांव मागीन जाल्यार तो 12 फौजी प्रास चड देवदूत म्हणजे 12 फौजी प्रास चड देवदूत तरी फौज कितें करना आसा 12 फौजी प्रास चड देवदूत आसात थंय सरकार कितें करना आसात आमची इंडियाची आर्मी सगळ्या देशाची आर्मी म्हणून आमी वट पळयतात ती आर्मी सेवा दिवन आसात वय मो तरी आंजी थंयसर सेवा दिवन आसात आनी तांचो मुखेली कोण आतां फाटी वचून वास उपरांत सर्गार एक झूज सुरू जालें. मिंगेल आनी ताचे दूत महासर्पा विरोध झुजाक देवले. मिंगेल श्रेष्ठ बडवो मात्र न्ही देवाक आनी दुसरी कामां आसात मरी एक इसबी हाडली कोणे आमी वचता लोकांच्या मांजलांत वचोर 1 आनी 6व्या म्हयन्यात देवान गाब्रिएल दुताक गलिलियाच्या नजरेत नावाच्या एक शहरांत ते एकांक वरीसरशी पाठयलो. देखून पळया न्ही देवाचो संदेश हाडटले दूत आसात आतां मरी एक मात्र न्ही छपार पोटी संदेश हाडिल्लो कोणे उडोवले आमी वचले लूक चॅप्टर 2 आनी वर्स 10 देवदूत संदेश हाडून आयलो गोवळ्यांक वय मू वय की न्ही तरी काम कितें त्या हांचे दुतांचें संदेश घेवन वयचे ह्या दुतांचें काम कितें देखून हांव कित्याक तुमकां सांगता वडोलची शिकोवन तुमच्या मतीन ती उडासा काडा हर एक सेवा ल्हान या व्हड न्ही हर एक सेवा जावं दी देवाचे उतार दिवची सेवा या गायन करची सेवा या थंयसर संगीत करची सेवा या उतार वाचची सेवा या बसून आयकची सेवा या दुसरो वावर करची सेवा या कोणाच्या गरजान पावची सेवा देवाच्या भुरग्यांच्या वय गरजान पावची सेवा खंयचीच सेवा ल्हान न्ही भावा भयणीनो या व्हडी न्ही हर एक सेवा देवाक मानवाची सेवा नेमकें कितें दिसा आमी ना म्हाका ही सेवा ना म्हाका ती सेवा जाय म्हाका वचों नाका म्हाका तसो जावंक जाय देखून आज मागीर आमकां पवित्र पुस्तकांतले उतार आयच्या शुभ वर्तमान्यांत आमकां आयकूंक मेळटा तशें आमी जावंक नजो आनी एक सेवा आसा आमी वाचता न्ही तोबिताच्या बुकांत वचो 5 आनी 4 थंय एकलो आसा राफाएल म्हणून वाद कळीत आसून आपणा सवे मेतिया कोसोंक तयार आसलेल्या तुका सांगात दिवच्या खातीर आपणा सवे तुज्या पयणार तुका राखच्या खातीर आपणा सवे मेतिया वचोंक तयार आसलेल्या एका मनशाक सोदूंक तोबियास गेलो. तो भायर सरतस देवदूत राफाएल ताचे समोर उबो आसलेलो ताका मेळ्ळो. राफाएल आनी ताचे दूत कित्याक तांकां नमियारला तुका वाट दाखोवंक तुका राखोवंक तुका सांगात दिवंक पयनार देखून आमी म्हणटा देवा गेले बडुया म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयान म्हाका दिलां तुज्या ताब्यान म्हजी मोतच वाडाय म्हाका राख आनी सांबाळ म्हणून आमी मागता इन देवाचे उतार भाव भयणीनो ते मागणें करूंक फाटीं सरा नाकात त्या मागण्यांत अर्थ आसा ते तुमी कोणाक एक लिंत वेताना पयनार वेताना कोणाक तुमी सांगात आपयतात देवदूतांक आपयतात जेन्ना जेजू आसलो अरण्यात एकलोच 40 दीस आनी 40 राती उपास करनासलो सैतानान ताका 3 पटी नाडले वय मो 3 पटी नाडल्यार खंयच्याय ताळण्या तो संपडनासलेल्या वेळार निमाणे तो 6 ताळण्याचे जैत वेल्या उपरांत माते वचो वंजेला वचो 4 आनी 11 सांगता देवदूत येवन ताची सेवा करपाक लागले म्हणटा देवाच्या उतर ऐका तितल्यार देवसार ताका सोन गेलो आनी तो वेतस देवदूत येवन ताची सेवा करूंक लागले. देवदूत सहित सेवा करनासात भाव भयणीनो ते संवसारांतलो खंयचोय मनीस जावन दी कदें व्हडलो वडील जावन दी खंयच्या संस्थेचो वडील जावन दी खंयच्या सभेचो वडील जावन दी खंयचोय सेवाक जावन दी तो कोण कोणी राजकीय पुढारी जावन दी या खंयच्या समाजाचो पुढारी जावन दी वाड्याचो गुरखार जावन दी या तुज्या कुटुंबाचो तूं वडील जावन दी आमी कोण
देवदूतां जावन आमी शिकायचे. आनी आमी त्या देवदूतां परस ल्हान म्हणटा. किर्तन 8 वळ 5 आनी 6 ऐका. आमी त्या देवदूतां परस ल्हान तरी आमी तांचे वनी आमकां आमी चड ल्हान करीचे. ऐका. तरी पूण तुवें ताका देवदूतां परस इल्लो ल्हान केलाय. देवदूतां परस इल्लो ल्हान केलाय. महिमेचो आनी मानाचो मुकुट ताचेर घालाय. तरी आमकां आमी देवदूतां परस आमकां आमी ल्हान करूंक जाय. ते सेराफीम कितें करता तांकां सोपा काटे आसले वय मू. 2 दोळे दांपोवंक 2 पांय दांपोवंक आनी 2 तितून पर्यंत तांकां अशें खालते करतना आमी देखूंक की पावो न्ही ती महिमा. आमचे पांय थंय दवरूंक आमी पावो न्ही त्या जाग्यार पवित्र म्हणल्या जाग्यार. किच्चीत तो कितें म्हणटात देवाच्या कुशीन उबे रावंक गी ताच्या महिमेन भागीदार जावंक गी ते आशेनात. तितून पर्यंत तांकां ते खालते करतात आनी आमी त्या देवदूतां परस ल्हान. देखून आमी वचून उगडापणच्या बुकांत वचून 19 आनी वळ 9 आनी 10 सांगता. बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 19 वर्स 9 and 10. देवदूतां मुखार वो जुआवून दिंबेर पडटना देवदूतूच ताका सांगता. कितें सांगता ऐका. तेदवा देवदूतान म्हाका सांगलें हे बरें. शेळयेच्या लग्न उत्सवाच्या जेवणाका पयल्यान 3 भागी उपरांत ताणें म्हणलें ही देवाची उतरां करी. तितल्यार ताका आराधन करूंक त्या देवदूताक आराधन करूंक पळया. हांव दिब्यांनी जुआव जेसो शीस दर्शन देखलो वो शीस जेजूचो शीस जुआव दिंबेर पडलो. पूण ताणें म्हाका म्हणलें ना तशें करिनाका. हांवें तुजे बरीस आनी तुज्या कोणाच्या पांयां पडा नाका. ह्या संवसारांत कोणाकच तकली बागाय नाका. आनी आमी आज पळयता आमचे येजाक ते लायले मागलेले. काल एक म्हाका बायल्या गांवांतल्यान एका बाबान एक फोटो धाडला. आली बाबा आनी 40 चोर म्हणून. याजाक एक अक्रिस्तांव पुढाऱ्याच्या पांयां पडचे. हांगा देवदूत सांगता ना कितें तशें करिनाका. हांवें तुजे बरीस आनी तुज्या भावा बरी जेजूक साक्ष दितलो एक सेवा करूंक जाय. म्हाका सेवा करूंक जाय. दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय. म्हाका सेवा करूंक जाय. दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय. सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावरया. दुनिया देवा सर्वेस्परा लागीं सरुया. सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावरया. दुनिया देवा सर्वेस्पराक लागीं. पत्यान आमी वाचता अवस्वर 22 वळ 8 आनी 9 ऐका. उगडापणच्या बुकांत अवस्वर 22 वळ 8 आनी 9. हांवें जुआवून एक फावटी सांगलां हाका पळया न्ही. आतां कित्याक आमी परत्यान वाचूंक सांगलां करचें म्हळ्यार एक फावटी या आंजा नाका सांगलां कोणाक ह्या जुआवंक तूं आराधन करनाका. म्हाका म्हणजे म्हाका दिंबेर पडा नाका म्हूण सांगल्या उपरांत दुसरे फावटी पडटा. तशें सबार्दन तुमी आयकल्ल्या उपरांत आयकोन केनपिंगान म्हणटात. मागीर देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत आमी देवाच्या उतरा विरोध करता जाल्यार आज जन परपण काकुळून मागूंक उडास दवरा. देवाचें उतर जायते फावटी आयकल्ल्या उपरांत आमी तशें केलां तर करता तर हांगा परत्यान तो कितें करता ऐका. हांवें जुआवून ह्यो सगळ्यो संगती आयकल्यो आनी पळयल्यो. इतल्यो संगती आयकल्यो खंय तो म्हणटा पळयल्यो खंय. आनी त्यो आयकतच आनी पळयतच त्यो म्हाका दाखयल्ल्या देवदूताक आराधन करचे खातीर हांव ताच्या पांयांक पडलो. विस्मिता सर ह्या पळयल्ल्या वेळार आमी देवाक विसरता आनी सेवाक मुखासर पडटा. आज जायते सेवाक आमी युट्यूबार पळयता. विस्मिता केल्यान कोणे अजापा विस्मिता अद्भुतां केल्लो तो सारको कोणी ना. अजापा विस्मिता अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी ना. जेजू बोरी कोण आसा. जेजू बोरी कोण राखता. जेजू बोरी कोण आसा. जेजू बोरी कोण राखता. अजापा विस्मिता अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी ना. अजापा विस्मिता अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको. हांगा तसो सांगता हें आयकल्ल्या उपरांत हें पळयल्ल्या उपरांत हें दाखयल्ल्या देवदूताक आराधन करचे खातीर दाखयल्ल्या.
तुम्ही हांगा देवाच्या उतरा मुखांतर सोम्याची महिमा तुमकां दाखयल्या उपरांत तुमी कोणा मुखार सरपडाचे, दाखयल्या मुखार सरपडाचे की कोणाक वळखल्ल्याक सरपडाचे. आज भाव भयणीन फटवून पडा नाकात. आनी तो कितें करता, दाखयला देवदूताक आराधन करचे खातीर हांव ताच्या पांयांक पडलो. आराधन करूंक भायर सरला, पांयां पडलो. पूण ताणें म्हाका म्हणलें, तशें करिनाका. हांणी सूख केल्यार देवदूतान सूख करूं ना. देखून भक्तांनी सूख केल्यार सेवकांनी सूख करूं नजो. ओ म्हज्या पांयांक पडटात म्हणून भक्त जावं पुरो आनी की अंध भक्त. पूण सेवाक आंजा बरी तांकां कळीत आसा जे सत. देखून वडो जेजून कितें केलें ते वळ परतान वास. आतां सत जाना जाल्या उपरांत जॉन 17:19 जॉन 17:19 परतान एपटी वाचून काड. आनी ते सता वरवीं तुजे सेवेक भेटयलेले जावच्याक तांचे सता वरवीं तुज्या सेवेक भेटयलेले जावच्याक तांचे पासून हांव म्हाकाच भेटोवन दिता. सत जावन तुज्या सेवेक भेटयलेले जावच्याक. कोणाच्या सेवेक भेटयलेले जायचे. हांगा आसल्या सेवेंत आसल्या हर एकल्यानी आज हें मतीन कनसयचे, हांव कोणाच्या सेवेंत म्हाका सामे भेटयला, सोम्याच्या सेवेंत. आनी वचू उद्देश आमी वाचता एफएस 11:4 आनी 12. एफिशियन चॅप्टर 4:12. देवाच्या लोकांक क्रिस्ताची कूड बांदून हाडचे सेवेक म्हणयारपण दिवचो ताचो शेवट. परत्यान वाच चित दिया देवाच्या लोकान क्रिस्ताची कूड बांदून हाडचे सेवेक, क्रिस्ताची कूड बांदून हाडचे सेवेक म्हणयारपण दिवचो ताचो शेवट. ते म्हणयारपण तुका म्हाका आमकां दिला. म्हाका म्हणयारपण कितें दिलां, तुमकां क्रिस्ताच्या कुडी सवे बांदून हाडच्याक, एकवटच्याक. म्हजें काम तितलेंच. कोणाची शाबासकी जोडूंक न्ही आनी कोणाचें कितें नांव कोणें तावन म्हजें नांव आनी की सगळ्या संवसाराक प्रगट करूंक न्ही. अरे एका सेवकाचें काम जायचें तें. कितल्या जाणांक तुवें सोम्याच्या एकवटांत हाडलाय, न्ही सभेंत न्ही संस्थांत न्ही तुज्या समाजांत. देखून आज देवाचें उतर हें आयकताना तुका आनी म्हाका आमकां ही तृप्ती लाभा जाय. आमी कितल्या जाणांक सोम्याच्या एकवटांत हाडलां. तुका वळखले जायते आसूंक पुरो. आज तुमच्या फेसबुकार तुमच्या काले म्हणटात हय तूं कॉन्टॅक्टर जायते आसूंक पुरो, तुका वळखले. पूण जेजूक वळखले कितले आसा तुजे मारिफात. आज म्हजे मारिफात कितले जाण जेजूक वळखून जेजूक तांणी स्विकार केला. हाजे पयलें जायते पिट्यान सांगलां वय मो नाथानायल फिलिपा सरशे येयलो, फिलिपान आंद्रे सरशे वेले, आंद्रेन ताका कोणा केलें मागीर धन रावले की ताका जेजू सांगाता सोडलो. तुजें म्हजें आमचें काम तितलेंच. गुड्याक सोडिल्ल्या गोरवांक आमून हाडचें आनी गोट्यांत आनी सोडचें. तितून पर्यंत भाव भयणी ह्या सेवेंत हांवें तुवें आमी आमकां आमी कितें करचें काल तें करीत. पण हेच्या शुभ वार्तामानांत आमी आयकता एकलो म्हजें नांव आसो जाकोब. देखून आज जाकोबाचें बेस्ट. देखून ताजे विशयान तें आयकोवया. माथ्या सवांजेला वचो 20 आनी 20 जावन 28 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 20 वर्सेस 20 to 28. एक आवयची विनंती. हांगा कोणाची विनंती. आवय आपल्या दोगां पुतां खातीर जेजू लागीं येवन विनंती करता. ऐका. तवळ जेबेदेवाच्या पुतांची आवय तांकां सांगाता घेवन जेजू सरशी आयली. पयले पुटी आनी लास्ट की म्हणून ताज्या पयलें जेबेदेव आयला. पयत पुस्तान जेबेदेव आयला वय मू. माथ्याच्या वंजलांचा वचवा 4 आनी 7 थंय बशा 20 गी. जेबेदेवाचे दोग पूत हें करताले जाळां आनी 18 न्ही हय 20 गी म्हणून ऐका. थंय तावन मुखार वेताना ताका दिसले आनीक दुसरे दोग बाबाव जाकोब आनी जुआंव जेबेदेवाचे पूत. बापायचें नांव थंय येयलां. पूण हांगा येयलां. पूण आवय थंय ना तरी हांगा येयल्या. संवसारी गरज कानी येवन आयल्या. थंय बापायन कांय म्हणून ना दोगी पूत जेजू फाटल्यान वेताना वचा नाका रे हांव आसा रे म्हाका कोण आसात रे म्हणून ना. हांगा संवसारी आशा घेवन आयल्या ही. सबारपटी आमी हांगा जेजूक रेकमेंडेशन दिवंक येता मागण्यांत आसली संवसारीक गरजां खातीर.
मागण्यात असले आनी सेवेंत असले आनी तितके मतीन दवरी जाय. हेरांच्या गरजां खातीर तुमी मागण्यात आसात म्हणून जेजूक रेकमेंडेशन दिवंक वचनाकात. बगर तुज्यान म्हणजे आमचे मागणे जायचे बापा कशें हांव आनी तूं एक जावन आसा ते आमचे ते एक जावं पयलें हें मागणें जायचें. 7 जाणां जावन सोम्याच्या सेवेक तांणी समर्पीत जाल्ले जायचे. देखील आमच्या संवसारीक गरजां पासून आमी मागतना त्यो गरजो वय पूण आमी जेजून म्हणान सोदा तुमी पयले सर्गीच्या राजान ती नीत सकड वस्तू मेळटल्यो त्यो आमी सारच्यो गरज ना. पयलीं आमी जोडीचें कितें सोदीचें कितें सोदी आमी पळयलें देवाचे ताचें साल्वासां सर्वस्तू आमकां देव दितलो. हालेलुया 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 हालेलुया. हांगा ह्या दोगांची आवय येवन कितें म्हणटा जेजू लागीं जेजू सरशी आयली आनी ताच्या पांयां पडून पांयां पडटा. पडल्या जेजू देव ताच्या पांयां पडून संवसारीक गरजां खातीर पांयां पडटात. मागीर दुसरे फावटी पांयां पडून दिसनात. आमच्या भलायके खातीर विजा खातीर सेरिके खातीर भुरग्याच्या देण्या खातीर आनी कालें जागो मेळच्या खातीर घर बांदच्या खातीर सकट येवन पांयां पडटात. मागीर मात खबर आसना ही खबर ना. मागीर आनी कितें म्हणटा एक उपकार मागी लागली तुका कितें जाय म्हणून जेजून तिका विचारलें. कितें म्हणाली ती म्हणाली तुज्या राज्यांत ह्या म्हज्या 2 पुतां मदल्या एकल्याक. आतां तिका कळीत असलें राज भाव भयणीनो सर्गीचें राज न्ही. जेजून हांकां विंचून काडलां आपले चेले जावन आनी हेला वेगळी जेजू कितें जातालो जुदेवाचो संवसारी राय जातालो. तुज्या राजांत म्हळ्यार संवसारांतल्या राजांत न्ही सर्गीच्या राजांत. तिच्या मतींत असलें तें पूण जेजू सांगता कितें सांगता तिका समजालां की ना ऐका. जेजून जाप दिली तुमी कितें मागतात ते तुमीच नेणात. हांव पिवंक वेता ती काल्स तुमी पिवंक शकतात नेनात म्हूण जेजू सांगता तुमी कितें मागता तुमी नेनात. म्हणजे राज्य संवसाराचें न्ही म्हणजे राज्य संवसाराचें वयस जाल्लें जाल्यार उडोल आयकलें म्हणटा तुमी म्हजो बाप म्हज्या फौजीक धाडतो आनी म्हज्या पाटलेन झुजतो म्हणून. हांगा येवन अशें मागता जाल्यार पळयात तुमी मार्काच्या वांजेलांत वचून 10:35 आवय येना येसू दोगूच शिस्त येवन कितें मागतात ऐका. जुवांव आनी जाकोब मार्काच्या वांजेलांत वचून 10:35 तवळ जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुवांव जेजू सरशी येवन म्हणाले आवय येवन हांगा आवय ना पिक्चरांत माथ्यावान आवय काडलां. आवय येत जाल्यार बायल मनशान उलयतना तितके काळी दादल्यांचे मोवाळटा न्ही. पळया माथ्यो आवयक मुखार दवरता. देखून कोणी दादले मनीस सीधा गेल्यार तिके पदवर आसले तिके निंगी. काल एक हांवें व्हिडियो पळयलो तुमची महिला मंडळाचे अध्यक्ष वचून पोलिसा मुखार येता आनी सकयल पोलीस उंदीर जातात माजार आयले म्हणून. तसं तिच्याच जाग्यार एकलो कोणी दादलो मनीस आयले जाल्यार हे वाटले हे माजार आयले म्हणून यो वाग जाता जाले. पळय एक कितें म्हणटात मनोभाव पळया एटिट्यूड म्हणटा आमी. संवसारीक गरजान तशें कोणाक मुखार दवरल्या जायत. तुजेर कोण आमकां वचून भियेन जाता तूं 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 हांगा चला ना भियेनाक हांगा गरजी ना. हांगा आनी कडेन मार्कू बरयता आवय ना बापय ना पिक्चरांत कोण आसा जाकोब आनी जुवांव ते जेजू सरशी येवन म्हणाले ते येतात आनी म्हणटात मेस्त्री तुजे लागीं आमी मागचो एक उपकार आसा तो तुवें आमकां करी जाय. हांवें तुमकां कितें करी जाय म्हूण तुमची अपेक्षा विचारलें जेजून. तवळ ते म्हणाले तूं तुजे महिमेंत पावतस आमचे भितरल्या एकल्याक तुज्या उजव्याक हांगा पळय म्हणटात तूं तुज्या महिमेंत पावतस. हे इल्ले जाणां जाल्यात आवय खबर ना तुज्या राजान म्हूण सिधा सांगलां तेणी उजव्याक हांगा हे 2 जाण शिस्त कितें म्हणटा तूं तुज्या महिमेंत पावतस आमचे भितरल्या एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी एकल्याक तुज्या दाव्याक तुवें बसय जाय. असली आशा पळया ती आशा आगी तुमकां
स्वर्गाच्या उजव्याक आनी दाव्याक रावची आशा गी सांगा ती आशा नाका तुका आनी म्हाका हांगासर संवसारांत आसतना कितें जायचें ताजे सवें जेजू सवें रावची आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवें सदांच रावचे एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवें सदांच रावचे एकच म्हजी जेजू समें हांगा आसा जाल्यार खंय जेजू आसा थंय जेजून सांगलां खंय हांव आसा थंयसर तुमी आसच्याक सांगलां गी ना मागीर उजव्याक आनी दाव्याक म्हणल्यार आमकां खबर आसा नाका भाव भयणीनो ह्या पंगडांत म्हाका देवदूताच्या ह्या पंगडांत देवदूताच्या त्या पंगडांत ना हांव हांगा लढाई करना येयलो देखून म्हाका कोणा सांगता मिंगेली सांगता थंय घाल ना हांगा हांव कालें गायन करना येयलो म्हाका देखून लुसिफराच्या जाग्यार आनी कोण आसा ताच्या पंगडांत घाल ना थंय हांव देवाचे उतर दिवं नासलो देखून गब्रियलाच्या पंगडांत म्हाका घाल ना ना थंय हांव पळय येतलें वतलें टॅक्सीर हाडटलो व्हरतलो म्हज्या कारार रेत्रेक हाडून व्हरतलो देखून म्हाका राफायलाच्या पंगडांत घाल हें पळय नाका आतां तुमकां इल्लें न्ही ट्यूबलायट पेटलो तुमचो हांगा जेजू समें आसा जाल्यार जेजून सांगलां जोच्या वांजेलांत वचवर 14 आनी 2 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 2 जेजून सांगलां हांगासर आमी जेजू समें आसा जेवच्या एक कोर्टांत आसा हांव तर म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात नातलीं जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगतो हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता हांव वचून तुमकां एक जागो तयार आतां चिद्या हांव गेलां वचून एक जागो तयार करतास हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक जेजू खंय आसा बाप सरकार आसा जेजू खंय आसा जायते पुटी हांवें तुमकां सांगलां काण दिला वय मू जेजू सरकार आसा वय मू वय की न्ही बापाच्या उजव्याक बसून आसा वय की न्ही खाली एक पुटी मात तो उबो आसलो पळयला कोणें हाच्या पयलीं आयकलां तुमी आपोस्तलाच्या कृत्यांत 7 आनी 50 आनी 5 थंयसर जेजू उबो रावल्लो पळयला ताणें आनी कित्याक उबो रावल्लो म्हणून हाच्या पयलें हांगा बाबा कोणें आंड्रून सांगिल्लें न्ही पवित्र आत्म्यान भरिल्लो जेजू साक्ष दिताना हो म्हाका साक्ष दिता हो म्हज्या नांवान तो बक्षिता म्हणटाना जेजू उबो रावल्लो पळयता म्हणून ऐका पूण स्टेफन पवित्र आत्म्यान बरोवन सर्गाक दिश्ट लावन रावलो तवळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलो उरिल्ल्या सगळ्या जाग्यार उजव्याक ताणें बसका घेतली उजव्याक ताणें बसका घेतली उजव्याक ताणें बसका घेतली म्हणून दानियेलाच्या बुकांत 9 आनी 14 ऐका 13-14 हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांनी पळयत आसतना मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो मळबाच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें देखलो तो जाणटेशी आयलो आनी ताका ताचेशी वेलो जाणटेशी आयलो म्हण आसा न्ही साबार जाग्यांनी आसा ह्या मार्कस एवांजेला वचवर 16:19 ऐका मार्क चॅप्टर 16 वर्स 19 अशी तांचे लागीं उलोवन जाल्या उपरांत सोम्या जेजूक सर्गारोबान घेतलो आनी थंय देवाचे उजवे कुशी ताणें बसका घेतली एका जाग्यार मात तो उबो आसलो म्हणून दाखयला उरला खंय जाग्यार बसका घेतली हांगा जेजू कितें म्हणटा ताच्या समें आसलें हांव खंय आसा थंयसर तुमकां व्हरतलो आमकां हें कितें आमच्या मतींत आसा उजव्याक आनी दाव्याक ना थंय कितें म्हणटा स्थान मान कोणाकच नाका पदवी ताची राजवटकी ताची अधिकार ताचो वय महिमा ताची वय की न्ही पूण हांगा हे 2 जाण कितें म्हणटा आतां पाटी येवन वास मुखार जेजून कितें म्हळें ते दोगी येवन ताका एकल्याक म्हाका उजव्याक एकल्याक दाव्याक बसयचें म्हणटाना तवळ जेजून जाप दिली तुमी कितें मागतात ते तुमीच नेनात हांव पियेता ती काल्स तुमी पिवंक शकतात की हांवें घेवंक जाय ते स्नान तुमी घेवंक शकतात की आतां जेजू सांगलें हांव पिवंक जाय ती काल्स साद जाल्यार ही काल्स म्हज्या तो निवार म्हणालो जेजू खंय काल्स म्हळ्यार कितें कश्ट संकश्ट निंदा दगदोनी अपमान हे सकट तुमी पिवंक शकतात गी म्हळ्यार हें सकट म्हज्या खातीर तुमी सोसूंक तयार आसा म्हळ्यार वय आमी पिवंक तयार आसा म्हणटात तरी तवळ जेजू तांचे लागीं म्हणालो म्हजी काल्स तुमी पियेतल्यात खरें आनी हांवें घेवंक जाय ते स्नानय तुमी घेतल्यात खरें आनी खंयचें स्नान ताणें घेतलें पवित्र आत्म्याचें स्नान वय पवित्र आत्म्यान तो बरयल्लो संपूर्ण तरान देवाची कितें म्हणटा सरक्यान स्वरूप संपूर्ण तरान आपणायल्लो तो तुमी तेंय जोडटल्यात खरें पूण कोण म्हज्या उजव्याक कोण म्हज्या दाव्याक म्हूण थारावचो तो अधिकार म्हाका ना
जांकां तें तयार केलां तांकां तें मेळटलें. बापान तयार केलां आपल्या भुरग्यांक. वय म्हणून देखून या तुमी विसरून काडल्यानो बघा तुमी संतोष म्हज्या तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषा अधीन दिला तुमच्या वर्ताच्या मोगा. या तुमी विसरून काडल्यानो बघा तुमी संतोष म्हज्या भुरग्यानो तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषा अधीन दिला तुमच्या. देखून कोणे खंय बसायचे म्हणली बसका ती कोणे इत्यार्थ करची बापान. देखून जेजू म्हणटा वय तुमी काल्स पियेतात खरें आनी म्हजें स्नान तुमी घेतात खरें पूण कोणाक खंय बसयचें तें कोणें तें तय केलां. ठरोवचो तो अधिकार म्हाका ना. जांकां तें तयार केलां तांकां तें मेळटलें. उपरांत वास 24. हेर 10 जणी आयकून ह्या दोग भावांचेर रागान पेटले. आनी विसरलेल्या हेरांक राग. इतलें सांगल्या उपरांत तांकां समजून येवना. जेजून विवर्सले गी ना समजयले गी ना आनी केल्ली दोगांनी विसरलेली सूख म्हूण दाखोवन दिली गी ना. ती दाखोवन दिल्या पण आनी तरी तूं चुपचाप थंड रावपाचें आसलें गी नाका. आमी विसरनातलें बरें जालें आमी विसरलें जाल्यार आमची मर्याद वेती म्हणून. बहुत लाखांक देवाची उतां सांगता हेर भाव हेर 10 जण हें आयकून ह्या दोग भावांचेर रागान पेटले. मोसर पळया राग पळया म्हणजे हांगा संवसार थंयचे मागीर उले आसा हांगा संवसारांत आसतना हांव पयलो शिसा मदें आसलें तें. जे सांगत आसतनाच मुखेलपण घेवंक हांव पयलो तेव्हा ते रागान पेटले. मात्र न्ही आनी कितें म्हणाले देखून जेजून तांकां सकटांक सरशी आपोवन सांगलें संवसारी अधिपती लोकां वयर बलात्कारान अधिकार चलयतात. संवसारांत सगळ्यांक अधिकार जायचे न्ही. थोड्यांक पदवी दिली म्हणटाना अधिकार दिलो म्हणटाना बाव तांची शिंगां पडटात मागीर तांकां. सोम्याच्या सेवेंत आसल्यांक अधिकार देवान दिला जेजून दिला. कसलो अधिकार दिला हेरांचेर अधिकार चलोवंक. मातेवाच्या वांजेलांत वचोन 28:18 सर्गा संवसारार देवान म्हाका पदवी दिल्या ती पदवी हांव तुमकां दिता म्हणून. कसली पदवी कसलो अधिकार जेजून आपल्या शेसांक दिलो. ऐका जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या. देवा बापान म्हाका सर पदवी दिल्या. देखून वसा ही पदवी हांव तुमकां दिता. कितें ती पदवी आनी सोमेस्त परजांचे शिस करा. जेजूचे शिस करा. ही पदवी सगळ्यांक दिल्या. तुकाय दिल्या म्हाकाय दिल्या आमकां हर एकल्याक दिल्या. आमचे शिस करची पदवी दिवना. व्हडले भावान सांगलें न्ही मागीर तांच्यान कितें म्हणटा साबा उत्पन्न करतात म्हणून इल्लो तूं आलो गुंडेलो सकट पडले म्हणटा मागीर तांचेच हांगा उबारतात म्हणून. ह्या फुस्स केलें ते बुस्स जाले. थोडे फुस्स करनात पुश्श करतात आनी ते बुश्श जातात फाटी. भाव म्हयने हांगा सारकें सांगता वसा आनी सोमेस्त परजांचे शिस करा. म्हजे शिस करा. वसो परजांचे शिस करा पवित्र स्नान दिया आसा हांव तुमचे सांगाता आता आनी सदा. शिस करा ताचे न्ही आमचे. देखून केदार सांग हांव क्रिस्त आसो आनी जेजूचो शिस. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां हांव क्रिस्तांव न्ही हांव क्रिस्त आसो आनी हांव क्रिस्ताचो कितें शिस. पाटलावदार कोणी सारला सांगा. हांव ह्या धर्माचो न्ही त्या धर्माचो न्ही ह्या जातीचो न्ही त्या जातीचो. जाती सारल्या न्ही मनशाची जात म्हूण सांगा. हांव मनशा बरें दिसना तुका. कोणी जाती सारल्या सांगा. ह्या जाती मनुष्य जाती म्हूण सांगा. आतां येवंक पुरो आतां मनुष्यರಲ್ಲಿ ಯಾವ ಜಾತಿ मनुष्यರಲ್ಲಿ ಯಾವ ಜಾತಿ म्हळ्यार मंगा जाती न्ही. आनी येवंक पुरो आतां घरा घरांनी येवंक पुरो आतां परतून कितें करूंक आसा खंय. ಯಾವ धर्म प्रेम धर्म मोग म्हणल्यार देवाचो धर्म. ಯಾವ ಭಾಷೆ ಯಾವ ಭಾಷೆ ಅಲ್ಲೆಲ್ಲೂ ಆಮೇನ್ म्हणा
देवादूतारा भाषे ही भास सगळ्यांची वय मू बदलता सांगा हे 2 शब्द हालेलुया आमेन बदलता ते हर एका भाषेंत हालेलुया आमेन ಯಾವ ಭಾಷೆ हालेलुया आमेन ಇದು ಒಂದೇ ಭಾಷೆ ಇಟ್ಕೊಂಡು ಹೋಗ್ಲಿಕ್ಕಿದೆ ಅಲ್ಲಿ ಬೇರೆ ಯಾವ ಭಾಷೆ ಅಲ್ಲಿ ಬೇಡ असं तर जाणा जाल्ल्या उपरांत भाव बहीण सुमेच्या सेवेंत आसतना निर्भीत निश्चिंत जेजू कितें म्हणालो संवसारांत अधिकार चलयतात ते बलात्कारान चलयतात हे रे बस रे कर रे हाड रे दवर रे वर रे संवसारी मनीस अधिकार चलयतात ते बलात्कारान चलयतात पूण आणि तांचे व्हड मनीस आपल्या हाताखाल लोकांक अडसून धरतात नाही आता ही संवसारांतली पदवी म्हणटा तुमकां कितें बरें दिसता की आमची म्हज्या मती केदारांचे युनिफॉर्म घाल्या तूं एक ऑफिसर तुजे युनिफॉर्म काड तुजे बरी म्हजे बरी आमी दोगी आतां म्हजो लोप काडल्यार हांवें तुमचे बरी थंय लोपार आसतना होपात रे म्हणून लोप काडून भायर येताना एक मुय शिनी गोवन पळयना ती शिनी गोवन पळयना न्ही पळ्या न्ही थोड्यान म्हणलें आसो ताणें लोप घालून आनी देखून बेसांव कित्याक मागचें ते लोप तूं व्हर आनी दवर घरा काळय आनी बेसांव माग असा सुमार 7-8 आहात कोणाक सुद्दां लोभा कडेन बेसांव मागचें बेसांव पडूं लागीं बेसांव मागा कोणाचेर बेसांव पडोवंक ना तांचे कडेन बेसांव मागून कांय प्रयोजन ना तुमकां बेसांव मेळना सस्ताना कडेन वचून बेसांव मागल्यार तुमकां बेसांव मेळटा सांगा सकाळीं उठून ब्लेस मी डेवील म्हळ्यार तुका बेसांव मेळटा गे तुजें सत्यान आसकन उडयतात देखीक संवसारी मनशांक तांचे इतल्याक सोडा तांचो बलात्कार तांचो अधिकार तांची पदवी तांचो अहंकार गर्व नाका तुका आनी म्हाका आमकां देखून जेजू आपल्या शिसांक कितें सांगता आयका पूण तुमचे मदें तशें तुमचे मदें तशें जावंक नजो ह्या एका जाग्यार पळयतात कोणी लिडर नात खंयच्या ती कोणाकी लिडर करूं नांगा आसा ती आसा जाल्यार सांगा तुमी तुमकां हांगा सेवे खातीर अवकाश करून दिला सेवा करूंक सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावरया दुनिया देवा सर्वेस्परा लागीं सरुया सांगात गावया सर्व मेळून वावरया दुनिया देवा सर्वेस्पराक तुमचे मदें तशें जावंक नजो म्हणून जेजू कितें म्हणटा तुमचे मदें वत्तो जावंक अपेक्षीत कोण वर्तो जावंक अपेक्षीत तो हेरांचो साकर जावं हेरांचो साकर जावं सेवाक जावं म्हणालो देखून आज भाव भयणीनो देवाची सेवा आनी पेल्याची सेवा आनी तूं आसा तुका संपूर्ण तरान साल्वासांव जिवीत आनी मात न्ही सर्गींचे रास हाचे पयलीं आमी आयकोन बऱ्या समार्यकाराची ओपार वय मू तो बरो समार्यकार त्या गरजेवंताच्या गरजे पावलो आनी ताणें सेवा केली वय मू आदल्या हप्त्यान तें आयकलें आब्राम दवलो आनी देवान धाडलेल्या त्या देवदूतांची सेवा केली मात्र आमी पळोवन वाचता तुवें सर मागीर फाटीये लुकाच्या वांजलांत वचवर 1:30 आनी 9 मरी धांवता एलिझाबेथ सरशीन धांवता कित्याक धांवता आयका हे घडोवन थोड्याच दिसांनी मोरी उठून सुताच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शाराक धांवधावी ती गेली पोरी अब्राम धांवन गेलो तुर्थान गेलो सेवा करताना पळ्या न्ही एक शब्द वापरा कित्याक म्हणटात एमर्जन्सी म्हण कित्याक बट घाल तुर्त सेवा म्हण कित्याक घालतात तेच तूं आतां फोन केल्ल्या वेळार ॲम्ब्युलन्सा फोन केल्ल्या वेळार जाय की नाका सांजेर येतात वय मू तुमी फायर ब्रिगेडाक फोन करतना ते जाय की नाका येतात तक्षणा हांगा लायट घाल हॉर्न घाल येतात की ना ॲम्ब्युलन्स जावं दी फायर ब्रिगेड जावं दी या पुलीस जावं दी येतात की ना कित्याक अर्थ कितें तुर्त सेवा एमर्जन्सी हांगा ही मरी धांवाधावी गेली ते जाकारीच्या घरा भितर सन एलिझाबेथीक तिणें नमन केलो एलिझाबेथीन मरियेचो नामान आयकतच तिचे कुशींत असलेल्या बाळकान उडी मारली आणि एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरून
व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली मरी पवित्रात्म्यान भरल्या थंय एलिझाबेथी पवित्रात्म्यान भरल्या दोगांय पवित्रात्म्यान भरल्यान देखून पळया पळया ती करची सेवा एकामेका दिवची सेवा खरी सेवा मानवांची सेवा देखून व्हडले भावान सांगलें न्ही पवित्रात्म्याची देणी दिल्यात त्या खातीर कित्याक दिल्यात आं कोरिंथीयांक पयलें पत्र 12 वळ आनी 5 1 Corinthians chapter 12 verse 5 आनी मागीर हांगासर पाटये सेवा वेगवेगळ्या तराची सेवा वेगवेगळ्या तराची आसा पूण एकच सोम्याची आमी सेवा करता एकच सोम्याची आमी सेवा करता देखून हांगा कितल्यो सेवा आसात पळया खंयची सेवा ल्हान सेवा न्ही भाव भयणीनो थोड्यांक जावं पुरो आमकां इतू सेवा करूंक जाय न्ही ते मतींतले काडा फाल्यां फादर जेरी थंय वचून रांदून दी हांव फादर जेरीच्या जाग्यार उतार दिता म्हणल्यार कोणाच्या मतींत आसा जाल्यार रांदूंक घेता बी नाका कित्याक म्हळ्यार ते ओडर सांगलें देणी दिवची कोणे पवित्रात्मा एक एकले तातूंत तूं 11 वळ वास तिके मुखार पूण ही सर्व देणी दिता एकलोच व्हडले भावान सांगलें ही सत देणी दिता एकलोच आनी तो सत आपले कुशे प्रमाणे एक एकल्याक तो ती वांटून दिता आतां पळया न्ही ह्या विनवणेच्या मागणें सुरू केल्ल्या उपरांत ह्या 8 जाणांक ते मागणें चलोवन व्हरूंक एक अवकाश मेळ्ळो वय मू हांवें कांय विसरून काडूंक ना हांव खाली गेलो ते मागणें हें केलें चलोवन व्हेलें 4 दीस मागीर हांवें विचारलें सोमारा कोण आतां येवच्या बाबतींत कोण चलोवन व्हरतात तांच्या पोंगडांतल्यान तांकां विसरून काडलें या नांव सांगलें दोगांचें आनी आज ताचे उपरांत हांव दिसाक म्हळ्यार 1 वर तरी तांच्या सांगात वचून पडटा कशें पवित्रात्मा तांकां चलोवन व्हरता ती कशीं सगळ्यांक चलोवन व्हरतात पवित्रात्म्या मारिफत तांणी चलोवन व्हरची रीत जावं दी जावं दी म्हळ्यार तें धैर्य जावं दी ते वापारचे वय उतार जावं दी जावं पुरो इल्ले शिस्तेंत इल्ले सुकल्यान जावं पुरो मागीर हांव सांगता त्या विशयांत म्हळ्यार लोक चड आसतना 2 मिनटां म्हणल्या कडेन 8 मिनटां काण गेल्यार ती इल्ली शिस्त आमी सुकता जाल्यार हांवें म्हणचे ती चलोवन व्हरूंक कोणें तुमकां विसलां ती एक सेवा कितें ती सेवा 5वी वळ परत्यान वास सेवा वेगवेगळ्या तरेची आसा पूण एकच सोम्याची आमी सेवा करता ओय कोणेय ते चलोवन व्हेल्यार एकच सोम्याची आमी सेवा करता आतां पाटी येवन मोरी थंय गेली दोगांय ती पवित्रात्म्यान भरल्यांत पवित्रात्म्यान भरल्या म्हणून संतोष वांटून जेवण फाटी येवना मोरी बदलाक लुकास वंजेला बसो 1 वळ 50 आनी 6व्या वळींत सांगता लूक चॅप्टर 1 वर्स 56 कितें सांगता मोरी सोडून 3 महिने एलिझाबेथी सांगता रावली 6व्या म्हयन्यांत म्हणून गाब्रिएल बोडयान सांगताना 3 महिने ते रावली म्हणल्यार अर्थ कितें सांगा तुमी बायल मनशां तरी सांगा दादल्या मनशांक कितलो उड आसना सो प्लस 3 म्हणल्यार अर्थ कितें जो ते उंगे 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 करता मरे ती रावली म्हणजे एलिझाबेथीची तुमी जाणात एका स्त्रियेक 9 म्हयनो भरता ना वय मू कोणाची गरज आसा की ना नेकल्याची सेवा करूंक ती गेली रावली थंयसर सेवा करूंक देखून हांगा जेजू सांगता आपल्या शिसांक तुमचे मते तशें जावंक नजो कितें करीचें पूण तुमचे मध्ये तशें जायनाये तुमचे मध्ये वत्तो जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो साकर जावं देखून सामुएलान भुरग्या सामुएलीन कितें म्हळें उलय सरेस्परा उलय उलय सौम्या आयकात आसा करू तुजो हा उलय उलय सौम्यात आयकात आसा करू तुजो हा चलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजे पाळोवंक तयार आसा चलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी कुशी पाळोवंक तयार आसा उलय उलय सौम्या तूं आयकात आसा करू तुजो आनी हांगा जेजू म्हणटा तुमचे भितर वर्तो जावंक सोदता तो ताणें हेरांचो साकर म्हणजे सेवाक जायचे आनी तुमचे मध्ये पयलो जावंक सोदता तो आनी कोण पयलो जावंक सोदता तो लिडर जावंक सोदता तो तुमचो गुलाम जावं गुलाम जावं म्हळ्यार संवसारी रितीन गुलाम न्ही तितून पर्यंत आपणाकच तो खाली करूं जेजून ताकाच ताणें खाली केलो की ना देवाचें उतार सांगता कुर्साच्या मरणा पर्यंत ताकाच ताणें खाली केलो देखून ताका ती उंच उबारला फिलिपिकारां पयल्या पत्रां वचवर 2 वळ 6 आनी उपरांत 9 आनी 10 सैमान तो देव तरी त्या समासंपणाक तो लोपदोन रावलो ना पण आमी पवित्र आत्म्याचो संपूर्ण तरान बरयल्लो सैमान तो देव बापाचें व्यक्तित्व ताचे थंय जाल्यार त्या संपूर्ण काय तो लब्दोंक रावंक ना
पगार मनुष्य सारको जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणें आपणाकच पोणपणी खाली केलो. आपणाकच ताणें गुलाम केलो म्हणटा देवाचे उतार. आनी मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच कालतोकन मरणा पर्यंत कर्चाच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो. विधेयपण हे कालतेपण सादेपण बळेपण मरणा पर्यंत आसूंक जाय. आतां म्हजी इतली वर्सां एक्सपिरियन्स जाली देखून हांव आतां सिनियर सिटीजन वय पूण सोम्याच्या सेवेंत आनी ज्युनियर सिटीजनांत प्राय प्रकार तूं सिनियर सिटीजन संवसारांत पूण सोम्याच्या सेवेंत तूं आनी हांव आमी आनी ज्युनियर सिटीजनांत. देखून लुकाच्या वांजेलांत वसर 22 वळू 25 जावन 28 या 27 पर्यंत जेजूच सांगता आपूण कितें आपणान कितें केलें म्हणून. लुकाच्या वांजेलांत वसर 22 वळ 25 जावन 27 ऐका 25 to 27. तवळ जेजू तांकां सांगी लागलो संवसारी राय आपल्या पर्सा वयर बलात्कारान अधिकार चलयतात. असो अधिकार चलयतेल्यांक परोपकारी म्हणटात. परोपकारी म्हणटात. पूण तुमचे मदें तशें जायनाये. तुमचे मदें तशें जायनाये. तुमचे मदें कोण व्हडलो आसा तो ल्हान जावं. अधिकारी म्हूण आसा तो सेवक जावं. कोण व्हड आसा तो ल्हान जावं. अधिकारी आसा तो सेवक जावं. आनी मुखार सांगा म्हाका ह्या दोगां मदें कोण व्हरतो. जेवणाक बसता तो की जेवण वाडून सेवा करता तो. जेवणाक बसता तो न्हयवे. तरी पूण हांव तुमचे मदें सेवा करतेल्या सारको आसा. पळय आपणाक ताणें खाली केलो खालतो केलो आनी मात्र न्ही हांव तुमचे मदें सेवा करतेल्या सारको आसा. जोनच्या वांजेलांत वचो 13 वळ 13 तावन निंगी जेजू कितें म्हणटा. जॉन चॅप्टर 13 वर्स 13 तावन ऐका. तुमी म्हाका मेस्त्री आनी सोमी म्हूण आपयतात. तुमी म्हाका सोमी म्हणटात मेस्त्री म्हणटात. तुमी तशें आपोवचें तें सारकें. तुमी आपोवचें सारकें. कित्याक हांव खरोच मेस्त्री आनी ताची शिकोवन ताणें शिकोवन दिली आगी ना. खरी शिकोवन बरी शिकोवन बऱ्यांतली बरी शिकोवन वय न्हय. ताजे म्हणून व्हरतो आगे मेस्त्री शिक्षक. मेळसोना खंडीत मेळसोना जेजू बरो शिक्षक खंय दीस मेळसोना खंयसरी मेळसोना जेजू बरो शिक्षक कोणूच मेळसोना. मेळटा गे सारकें. हांव मेस्त्री वय हांव शिक्षक वय हांव खाली शिकोवंक न्हय शिकयल्लें पळसो मेस्त्री म्हणटा. मुखली वळयका. हांवें जर तुमच्या मेस्त्री आनी सोमियान तुमचे पांय धुले तर तुमी एकामेकाचे पांय धुयचे. हांवें शिकयलें मात्र न्हय प्रॅक्टिकली हांवें करून दाखयलें. तुका जें पळयलें जायते फावट सांगलें नॉट युअर वर्ड्स लेट युअर वर्क्स स्पीक. तुजी शिकवण न्ही तुजी साल उलोवन दी. तुका हांगा फाटी येवन निमाणी वळ वाच ती 28 वळ वाच. मनशापती हेरांक आपले सेवा साकरेक लावंक न्हय. पगार आपणेच हेरांची सेवा साकरी करूंक आनी सोमेस्तांचे सडवणे पासोत आपलो जीवच दिवंक म्हूण आयला. तेंगे दिला गे ना आईला म्हण न्ही. त्या दळा आईला म्हण अशें सांगलें पूण सांगल्या उपरांत ताणें केलां गे ना सांगल्या बरी. देखूनच ही शिकोवन आयकल्या पावलून कितें आज बरयलां कोरिंथीकारांक बरोवन कितें म्हणटा 4 आनी 7 तावन ऐका वाचून काड. आनी असली उतरावती पदवी आमचे तावन न्हय बगार देवा तावन येता म्हूण दाखोवचे खातीर हें दिरवें आमी मातयेच्या आयदनांनी वावयता. पयलें ताका मेळिल्लें हें आसा काय म्हणटात पदवी आसा वय मू. ह्या सावलाक पयलें ताणें जोडिल्ली एक पदवी आसा खंय तावन प्रधान याजकातावन वय मू श्रेश्ठ याजकातावन वय मू. आतां ही पदवी कोणातान मेळ्ळ्या ताका. आनी तो म्हणटा हें मातयेच्या आयदनांत. खंयचें मातयेचें आयदन. तुजी कूड म्हजी कूड आमची कितें आसा मातयेचें आयदन. कित्याक मातयेंत मागीर माती जाता. त्या मातयेच्या आयदनांत आमी वयता. हर एक तरान आमी कश्ट तावन तरी आमी कंगाल जायना. कश्ट येयले रे व्हडलो सांगलां काल्स तुमी पियेतात जाल्यार आयकलां पिवंक आमी तयार आसा म्हणाले वय मू. हांगा काल्स म्हळ्यार कश्ट आमी कश्ट तावन जाल्यार रे आमी कंगाल जायना. कश्ट येयले म्हणून ह्या सेवेंत कंगाल जायना. वाट कळनासतना अंतकारान सांपडता तरी निराशेन बुडाना. थोडे फावटी वाट कळना न्ही गे. ह्या जिविताच्या आमच्या पयनार असले कश्ट येताना कितें म्हणटात दुस्मान आमकां उपजाताना खंयची वाट तेजी कितें करचें कसलो निर्णय घेवचे म्हळ्यार आमकां जावं पुरो दोस्ता जावं पुरो त्या दाळा आमी कंगाल जायना. आमी दगदणी भोगता तरी एक सुरे सांडून घाल्ले तसले जावं पळय दोगदणी भोगता न्हय जावं पुरो क्रिस्ताच्या कुडी एकवटल्या आमी देखून क्रिस्ताच्या कुडी समोर एकवटल्यार आमी एकसूरपण भोगना. कित्याक कोण एकसूर हांव न्हय
सोमी आसा मुझे तै ताचे संगी असताना उपगण. क्रिस्ता सो एकवटलाय तर उपगण ना, निराश आमची गरज ना. देखून आमी निराश जायना. साहित्य पोवटी आमी धरणीक शेवटत हांव तरी मरना. कितले पटी न्ही हाज्या पयलीं आयकलां न्ही की कितले पटी ताका मरनाक सांपडल्या रे, धरणीक शेवटयल्या रे, कितले पटी ताका जेरबांदान मारल्या रे. ती वेळ घडी आयल्या शिवाय आमी मरना. जेजूचें जिवीत आमचे कुडीन प्रत्यक्ष जावच्याक ताचें मरण आमचे विनाशी कुडींत आमी सदां वावयता. पण आनी ताचो शीस जावचो म्हळ्यार पाव म्हण जशें जेजू सांगलां न्ही ते खंय जुवांच्या वांजेलांत तावसर 15 आनी 20 ऐका. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 20. साखर आपल्या धन्याप्रास व्हरतो न्ही, साखर आपल्या धन्याप्रास व्हरतो न्ही म्हण हांवें सांगलां तसो उगडास दवरा. म्हाका तांणी दग दिलो जाल्यार तांणी दग दिलो जाल्यार तुमकांय ते दग दितले. हां देखून तांकां सांपावल म्हणटा. सोम्याच्या कश्टांत कितें करना सांग ताचे मरण आमचे विनाशी कुडींत आमी सदां वावयता. जेजूचें जिवीत आमचे विनाशी कुडींत प्रत्यक्ष जावच्याक आमचे जिणयेच्या हर एक दिसा जेजू पासत मरणाचे रिस्केंत आमकांच आमी सोण सोडता. मरण येवं दी पूण ताचें जिवीत आमी जोडलां तर. एका जाग्यार तो सांगता न्ही फिलिपिकारां बरोवन नावस्वारी 1 आनी वोल्ड 21-22 कितें म्हणटा ऐका. म्हाका मरचें म्हळ्यार भाग, वांचचें म्हळ्यार कितें ऐका थंय. हिस्स म्हजी कतकती आशा आनी उजो बरवसो हांव कित्याक लजेक पडचो ना. बगार जशें आदी तशें आतांय हे म्हजे सगळे कुडी वरवीं ती वांचो वा ती मरो क्रिस्ताक महिमा जातली ही पातयेनी म्हाका सदांच आसा. हांगाय तो म्हणटा म्हाका मर कांय भिरांत ना की त्या क्रिस्ताच्या जिवितांत हांव भागीदार जाता देखून मरणाची भिरांत ना म्हणटा तो. आमकां मरणाची भिरांत कित्याक आमी आनी कुडींत तर रावंक खुशी व्हरता. क्रिस्ताच्या एकवटान तूं रावंक खुशी व्हरता जाल्यार आमी राखून आसाची खेत दाळेपटी या म्हणटा त्या मातयेच्या आयदनांतल्यान भायर वचून सोम्याच्या एकवटान सदां काळ रावचे भाग मेळटले म्हणले एक कितें म्हणटात आतुराय आशा तुका म्हाका आमकां आसाची सांपावलाक आसा ती. आनी म्हाका वाचचें म्हळ्यार क्रिस्त, मरचें म्हळ्यार फायदो. फाटी आतां आयच्या पयल्या वाचपाक. तशें म्हळ्यार आमचें थंय मरण आपलें काम करीत आसा आनी तुमचें थंय जिवीत आपलें काम करीत आसा. कोणा खातीर जियेता, कोणा खातीर कस सोंसता, सगळें तो मरण ताजें तें आसा म्हळ्यार खंयच्या वेळारी तें मरण ताजें तें येवंक साद आसा. पूण ताज्या पयलीं त्या मरणाक, त्या कश्टांक, त्या कितें म्हणटात अपमानाक, त्या निंदेक, त्या दगदणेक तो खंय तें मरणाक सबंद जालें वय मू. पूण हांगा तो कितें दिवंक खुशी व्हरता, सोम्याचो शीस जावन जिवीत दिवंक खुशी व्हरता. आमचें तें मरण आसा केन्नाय हें मरण आमकां येवंक साद आसा पूण आमी तुमकां कितें दिवंक सोदता, जिवीत दिवंक सोदता. देखून हें गरजेचें. जिवीत आमी जोडीचें, जिवीत आमी हेरांक दिवचें. वडोल आमी आयकलें क्रिस्ताच्या कुडी समेत एकवटावचें एकच काम. परतेन वाच ती वळ एफेसकारां पयल्या पत्रां 4 आनी 12. Ephesians chapter 4 verse 12. देवाच्या लोकांक क्रिस्ताची कूड बांदून हाडचे सेवेक मणियारपण दिवचो ताचो शेवट. देखून क्रिस्ताची कुडी सवें बांदून हाडचे सेवेंत हें मणियारपण तुका आनी म्हाका आमकां सोम्याच्या सेवेंत आसल्या हर एकल्याक. हर एक सेवा ह्याच खातीर खंयची सेवा तुमी करा, उद्देश कितें ह्या सेवे मुखांतर हर एकल्याक क्रिस्ताच्या कुडी सवें एकवटावचें एकच काम तुजें आनी म्हजें आमचें. आनी उपरांत 13वी वळ. हांवें सत मानले देखून हांव उलयलो अशें पवित्र पुस्तकी बरयलेलें आसा. त्या प्रमाणे भावार्थाचें देणें आसून आमी सत मानता देखून आमी उलयता. कशें सांगता पळय, आमी सत मानता देखून आमी उलयता. वडोले आमी सांगलां सत मानून घेतल्यार मात्र आमी ती सेवा करूंक जाता. सत आमी मानून घेवंक ना जाल्यार सेवा करूंक जायना. आमी सत मानता देखून आमी उलयता. आनी जेजूक जिवंत उठयलेलो तोच देव आमकांय जेजू सवें जिवंत करतलो आनी तुमकां आनी आमकां आपले सत्रे उजीर व्हरतलो म्हूण आमी जाणा. तूं बरो असो जिवंत जालो जेजू आमकांय जिवंत उठयतलो आनी कितें करतलो ताज्या सत्रे उजीर व्हरतलो म्हूण आमी सत्रे उजीर व्हरून सांगला न्ही. खंय हांव आसा थंयसर तुमी आसच्याक एकच. देखून आमकांय जिवंत उठयतलो वो बरो असो. देखून आज तुवें आनी हांवें ह्या संवसारांत जिवन आसतना देवाचें उतर आमी सत आमी जाणा जाल्या नंतर भाव भयणीनो तुज्या म्हणजे आमच्या मतींत आसा जी एक चिंता पळय
जेजू जिवंत जाला म्हाकाय तो जिवंत उठयतलो आनी खंयसर तो आसा थंयसर हांवूय आसतलो. देखून हांव उठतलो आनी वेतलो बापा सई हांव रावतलो हांव उठतलो आनी वेतलो बापा सरशी. हें भाग सत मानतल्याक जेजून बसयलां मुखार ऐका. पळया हे सगळे तुमच्या बऱ्याक म्हण मांडून हाडलां. अशें देवाचे कृपेचो शिंवर चड आनी चड मनशांचेर देंवतना देवाचे महिमेक अर्गास्तुती अदीक अदीक सडटली. देखून आज देवाची कृपा तुका म्हाका आमकां लाभल्या वय तर भाव भयणी न्हू. आमचें तें कितें दिसून येजी अर्गास्तुती. जेजूक आमी खरेंच वळखले तर जेजूच्या एकवटान आमी आसा तर खंयची सेवा न्ही अर्गास्तुती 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 संवसारांत आसतना. हें भाग म्हाका सोम्या सेवे रावचें तें भाग इशांती जोडचें तें भाग मोग आपणावचें तें भाग काकळो जोडचें तें भाग सर्गीच्या राजाचे गोठ सता मिस्तर जाणां जावचें भाग. देखून स्तुती आज ताची स्तुती करून ताका अर्गां दिवंक कितलेय आमकां कितें आसात रिजन्स म्हणटा म्हळ्यार कारण आसतात. क्रिस्ताक वळखले जाल्यार उपरांत वास 16व्या वळेंतून ह्या पासत आमी धैर्य सांडिना. देखून धैर्य सांडूंक ना. जरी आमचे भायले सैम इल्ले इल्ले नास जावन येता तरी आमचे भितरले सैम जिवान बरोवन बरोवन येता. आतां भायले सैम कितें कुडीक संबंद जाले वय भितरले सैम कितें आत्म्याक संबंद जाल्ले. देखून आतां इतले दीस आतां दीस वेता वेतना प्राय सडटा सडटाना आमकां सांग विचारीचे कुडीचे सैम कितें नासावन वेता वचून दी. पूण आत्मीक सैम तुजो भावार्थ तुजो बरोवसो तुजी पातयेनी तुजो विश्वास वय मू तुजें धैर्य हें वाडत वचायचे. आनी जायते सांगलां न्ही दीस वेता वेताना आमी पोंडाक लागीं न्ही दीस वेता वेताना आमी सर्गाक लागीं दीस वेता वेताना आमी महिमेवंत जाले जेजूक लागीं दीस वेता वेताना ससनाच्या विशेवाक आमी लागीं. आमी केदाळ म्हणचे विशेवंत आसली काली हांव अशें उलोवन आसतना म्हळें कोण विशेवंत आसा तांकां 1000 वर्सां गेल्यार तांकां पास जाल्लीं कळनात. कित्याक ते विशेवंत आसा वय मू. आमी न्हिदल्या वेळार 9 वरां न्हिदल्या 5 वरां उठल्या आमी चिंत्या ही 8 वरां गेल्ली आमकां कळटा ते. तशेंच मेल्ल्या उपरांत विशेवंत आमी आसा जाल्यार 1000 वर्सां वचून ती 1 मिलियन वर्सां काबार जावन दिता आमकां कळटा. तें आतां वेळ ना काळ ना सरकार टायम टेबल वॉच डे आनी नायट देवाचें उतर सांगता तें आतां काडूंक वेळ ना. देखून ह्या भावार्थांत आमी जियेवया मात्र न्ही हें भायलें सैम वचून दी पूण भितरलें सैम आमचें म्हळ्यार आत्मीक सैम दीस वेता वेतान वाडत वचून दी हें मात्र न्ही आनी की चड आनी चड बलिश्ट जावन दी. त्या आत्म्यांत आमी एकवटतना तसो आत्मा आमकां जेजूचो एकवटायता आनी जेच्या एकवटांत आमी रावल्या तर आमकां ना भेम भिरांत कावजे नाकांत बदलाक आमी राखोन आसा ताच्या महिमेंत भागीदार जावंक. देखून वचू भावार्थ बरो सुपातीन विश्वास आनी की आमचो घट जावन दी म्हणून आनी देवाचो आदार आशिर्वाद आमकां सर्वांक लाभोवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. जीवन मुझे सोमिया होते देणे म्हाका संसारीरा पयना जावं ये करे बलिदान. जीवन मुझे सोमिया होते म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बाबा मानता तसलेंच जावं म्हूण तुमी मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेखे बच्या आदाबाक सर्विस्पोर मानून घेव. सर्गीच्या बोमोगळा बाप्पा आमकां समी कालतें करून तुवें आमकां दिल्ल्या देण्या मुखांत सदांच तुजी आनी पेल्याची सेवा करूंक तूं आमकां कृपाने आदार दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमचे काळज उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान ससनाच्या देवा सर्वकालीन सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो
ओ खंय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय आमकां बदकांतली सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारीन ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवन पोंदन उगड्या पें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पळयत परजा तुका झडून घेतली देखून देवदूतान समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता दरबारांचो सर्वेस पोचतो सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय सर्वेश्वराची नावे येता ताका जय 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 उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय बापा खरंच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यांच्या गुस्साची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरान सुसूंक वेचार दिता आनी उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांगतील आनी म्हणून तुमी समज घेयात आनी आतले पियात ती म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सासणी कराराचें रगत पातकाचें बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पासत समज मनशां पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बावडता सगोट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्या येतलो बापा आजच्या मरणासून ताच्या पुनर्जीवन परस आमी भक्तीपूर्ण उडास करता हो जिवीत सोंडी सडवची कास तुका आमी समर्पिता हांव तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता जेजूची कूड आनी रगत सेवतेला आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्परा केपरी तुमीचे विस्तारलेले तुजे पयस तुमचे देव पर जेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडवून वळखल्या बावट तसो आमचो बावट गट कर तीर कर त्या एकवटांत आमी जिये शंकर तसो उजवाडांत आमी सला शंकर त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवन पणसो बरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें ते पर जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कोमरी देवाची मे सांगाती बगेन धर्मदुतान सर्व काळी तुका मानवल्या आतां सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकांय म्हणटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरची आज्ञा मनान धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार सरस्प्रासर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली अवघडांतली सैतांच्या पासांतली दुस्माच्या हातांतली नात्यार मरणांतली सताच्या कोटेपणांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारीक रेस्काच्या आशांतली माऱ्या कारकेचे पिडेशिड्यांतली सर ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतली तशेंच सर रितीच्या आपयांतली सदांच तुमकां निवार दाय कोण ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय खुशालकाय तशेंच ल्हानविकाय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे येणे बरोवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतली तूं सुटे आनी सर आखांतांतली सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबड्यान तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर
नाही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे रणे आमच्या भावार्थाचे तुझे दिश्ट घाल तुझे कुशे परमाने तिका आनी आमकां शांती दिने वडान सांबाळ तुझे तेराच वर्सां चलयता ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोम्य आसो तुमचे साम्याका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुझे कुडेन रगत आमी सेवक येता ती आमच्या जरत्यानी कॅस ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलायकेन वखद तें जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराच्या आमी सर्वांचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुमिया तुमचे भितर येवचे म्हाका फावना तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू. आमीन. हांव आशेतां रावूंक सोमिया तुज्या गोपाक. हांव लालेतां पळोवंक धनिया म्हज्या दोळ्याक. हांव आशेतां रावूंक सोमिया तुज्या गोपाक. हांव लालेतां पळोवंक धनिया म्हज्या दोळ्याक. सोम्याये रावूंक तुये बिडार कर म्हज्या काळजाक. सोम्याये रावूंक तुये बिडार कर म्हज्या काळजाक. रावता सोम्या तुज्या सवळे आयकोंक तुजी उतरां. रक्ता सोम्या तुज्या येण्या ये तूं म्हज्या घरा. रावता सोम्या तुज्या सावळे आयकोंक तुजी उतरां. रक्ता सोम्या तुज्या येण्या ये तूं म्हज्या घरा. हांव तानेला पियेवंक सोम्या तुज्या जरी. हांव अत्रेकां आयकोंक धनिया तुज्या उतरां. हांव तानेला पियेवंक सोम्या तुज्या जरी. हांव अत्रेकां आयकोंक धनिया तुज्या उतरां. दी तूं म्हाका तुजी कृपा जियेवंक हांवें तुज्या मोगान. दी तूं म्हाका तुजी कृपा जियेवंक हांवें तुज्या मोगान. रावता सोम्या तुज्या सावळे आयकोंक तुजी उतरां. रावता सोम्या तुज्या येण्या ये तूं म्हज्या घरा. रावता सोम्या तुज्या सवळे आयकोंक तुजी उतरां. रक्ता सोम्या तुज्या येण्या ये तूं म्हज्या घरा. रावता सोम्या तुज्या सवळे आयकोंक तुजी उतरां. रक्ता सोम्या तुज्या येण्या ये तूं म्हज्या घरा.
प्रार्थूया. सर्गीच्या मोगाळा बापा तुझी खरी ओळख तुझ्या पुता जेजू मुखांतर तुवें दिवन आज पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन आनी कृपेन आनी तुझ्या उतरा मुखान सत्व आमकां कळीत केलाय. त्या सता वरवीं आज पवित्र जाल्या मात्र न्ही तुज्या एकवटांत आमी आयल्या. देखून हो एकवट सदांच आमी सांबाळूंक आनी त्या सताक साक सावन जिवंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस पो तुमचे सव्वे आसो. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी संकपेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या भाव भयणाचेर त्या जेवणाक आदार दिल्ल्या बरें मन दाखयल्या दानीचेर सेवा करतल्या सर सेवकांचेर विनवणी करतल्या सर भाव भयणाचेर तशेंच हांगासर येवन गेल्ल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. हो सोन्यात क्रिस्तच्या शांती समाधानात तुमकां धाडटा. देवाचे